मोगळा सुम्या वो वेळ आमकां फावो केल्ल्या खातीर तुज्या पांया तळा येवंक, तुज्या उतरांत ध्यान करूंक आनी तुज्या पवित्र आत्म्याक अवकाश करून दिवंक आमच्या जिवितांत उलोवच्या खातीर आनी उलयल्लें तें आयकुच्या खातीर आमी समजोवच्या खातीर आनी आमचें ती एक आशा देवा तुजें एक व्हड काम आमचें थंय आमच्या मुखांत ह्या सभेंत ह्या शहरांत जाय म्हणली आमची आशा, सभा वाडा जाय म्हणली आमची आशा. सुवार्ता वचोन पावोवंक जाय आनी फळ दिवंक जाय आनी सुवार्थेची जबाबदारी आमची ती कितें म्हणली सारक्या रितीन समजोन आमची घरांनी कशीं आसा जाय, आमचें जिवीत कशें आसा जाय त्या विशयान तूं ह्या दिसांनी आमचे कडेन उलयत आसाय सोम्या. आनी तुजें योजन कितें तें आनी तें योजन आमच्या जिवितांत तें फळ दिवच्या खातीर, तें नीज जावच्या खातीर, सभेंत नीज जावच्या खातीर, आमच्या जिवितांत आमच्या सेवेंत आनी आमच्या कुटुंबांनी तें नीज जावच्या खातीर सोम्या तुजी सभा तुवें आशेवचे परी काम करचे खातीर तुंस आमकां हर एका कुटुंबाक हर एका घराण्याक तूं आशिर्वाद कर आनी सभेंत ती विविंगड कुटुंबां सांगाता मेळोन एक व्हड देवाचें कुटुंब जावन तें आसतना हर एका कुटुंबाची जबाबदारी, हर एका सांद्याची जबाबदारी ती आमी समजोन सोम्या तूं कितें करूंक आशेताय तातूं आमी सहा वावराडी जावन मुखार वचोंक आमकां तूं साथ दी कर. हें आमी मागतां, आमच्या समजोनेन मागतां. पवित्र आत्म्याच्या त्या पवित्र आत्म्याच्या बळाक, सक्तेक, प्रेरणाक अधीन जावन आमी मागतां. बोथ with our understanding and with our spirits yielded to your Holy Spirit. हेंच आमचें मागणें जावन आसा सोम्या. तूंच आमचें थंय आनी आमच्या मुखांतर तूं काम कर. हें प्लॅटफॉर्म तुज्या हातान समर्पण दिता, हें रेकॉर्डिंग तुज्या हातान समर्पण दिता सोम्या. हें आयकतल्या हर एकल्याच्या जिवितांत एक आशिर्वादाचें एक साधन जावन दी म्हणून आमी मागतां, आशेतां आनी आमकांच तुज्या हातान समर्पण दिता. आमची काळजां, आमची मनां तुज्या हातान समर्पण दिता सोम्या. तूं उलय आमचे कडेन आनी आमकां तूं चलय मागतां जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. ओके, आमी आदल्या बायबल स्टडींत ते बायबल स्टडी आखेर करतना हांवें सांगिल्लें ही बायबल स्टडी हांगा आखेर जावना बगार नेक्स्ट आमी कंटिन्यू करून वयतले हांव म्हणून. आनी ती आदली बायबल स्टडी जावन आसली ते पार्ट 1 हें पार्ट 2 जावन आसा. युजींग आवर हावज होल्ड्स एज मिशन सेंटर्स. आमची घरांनी सुवार्थेचीं केंद्रां जावन उपयोगचें कशें ह्या सुवार्थेचीं केंद्रां जाय म्हणली देवाची आशा म्हणलें आमी समजलें हांव. आनी आज तें आनकी चड गुंडायेन समजय म्हणलें एक मागणें म्हजें जावन आसा. हांव समजलां तें पवित्र आत्मा म्हजे कडेन पवित्र आत्म्या उलयला. पवित्र आत्म्याची खुशी हांव जाणा आसा ह्या सभे खातीर, म्हजे खातीर, आमच्या घराण्यां खातीर पवित्र आत्म्याची खुशी कितें ती हांव जाणा आसा. आनी त्या देखून हांव हें सांगतां बळान आनी वत्तायेन आनी अधिकारान हांव सांगतां. ओके, देवान म्हाका दिल्ल्या अधिकारान पास्टर जावन ह्या सभेचो हांव हें अधिकारान हांव सांगतां कितें देव आमकां सांगतें आसा, कितें आमकां देव डायरेक्शन दितें आसा तें करच्या खातीर. ओके, करच्या खातीर, तें पाळच्या खातीर. आनी तें करता म्हणसर आमी दुसरें कितें पळोवंक आमी सकना. देवान आमकां स्पश्ट कितें सांगता की तें आमी करी जाय. आमी वाडावळ आशेता जाल्यार वाडावळे खातीर रडोवन मागणें करता जाल्यार जें कितें देव आमकां सांगता तें आमी करी जाय. आमी करनातल्यार आमी वाडावळ पळोवंक जायना. आमचें फकत एक नाटक म्हणलें बरी जाता तशें जावचें आमकां नाका. म्हाका नाका. आमकां थोड्यो संगती मागणें करता आसतना हांवें बरोवन दवरल्यो थोड्यो संगती आसात म्हज्या डायरेंत हांव बरयतां ह्या दिसांनी. कित्याक म्हळ्यार एक दीस तें हांवें बरयल्लें तें दुसऱ्यांक, म्हज्या भुरग्यांक या म्हज्या आत्मीक भुरग्यांक या कोण तें पुरो वाचता तें तांकां एक आशिर्वाद जाय, तांकां चॅलेंज जाय. जे देव आज उलयता, देव करूंक आशेता, पूण आमी ताका समर्पण दिनातल्यार आमचें तें कांय काम जायना म्हणल्या खातीर. आनी तातूंत एक संगत हांवें बरोवन गेल्या लॉर्ड वी डू नॉट वॉन्ट थियरी आमकां मस्त आयकून पुरो जालें, पूण आमकां थियरी तावन आमकां प्रॅक्टिकलाक वचचें, आमकां अनुभवान तें हेजें. आनी
हांगासर आसल्या सगळ्यांक तें तुमच्या काळजांत देव उलयता जाल्यार आमी ताका एक आमेन म्हण सांगया आमच्या काळजांत आनी आमी ताका सांगया सोमी आमकां तियेरींत जियेल्लें पुरो आमकां अनुभवांत जाय जे आमकां प्रॅक्टिकल जाय जे आमकां वाडोळ जाय जे आमकां तुजी सकत पळोवंक जाय जे आमकां तुजी महिमा पळोवंक जाय जे तुवें काम करचें पळोवंक जाय जे आमी तुज्या हातांत उपयुक्त आयदनां जावंक जाय तर आमची घरांनी ती सुवार्थेचीं केंद्रां कशीं जावचीं ती कशीं करचीं तें आमी ताका वळख जाय म्हजें घराणें धर्न आमचें हर एकल्याचें घराणें तशें जावंक आमी अवकाश सरसूंक जाय आमी सॅक्रिफीस करूंक जाय ताका वेळ लागता ताका सॅक्रिफीस लागता ताका त्याग आमी करिचें पडटा आमची काळजां आनी आमची घरां आमची घरांनी आमी उक्तीं करिचें पडटात आनी तें उक्तीं करता आसतना आमी सॅक्रिफीस करिचें पडटा आमकां प्रायज आसा मोल बांदूंक आसा तें मोल बांदिनातल्यार कितेंच जायना देवाच्या राजांत साल्वासांव मात्र आमकां तें फुंक्याक मेळिल्लें आनी दुसरें खंयचेंय फुंक्याक ना आमी क्रिस्तांत वाडाय जाय जाल्यार क्रिस्ताच्या अभिशेकांत आमी वाडाय जाय जाल्यार क्रिस्ताच्या महिमेंत आमी वांटेली जाय जाल्यार ताका हर एकल्याक एक मोल बांदूंक आसा आमकां इन्कार करूंक आसा आमकां आमच्या रक्तमासाच्या संगतींक इन्कार करूंक आसा देखून आज परत आमी त्याच त्या टायटलाक पाटी वेता कॉर्नेलियसाच्या त्या घराण्याक आमी भेट दिता कॉर्नेलियसाच्या जिविताचेर आमी नदर मारता कॉर्नेलियसाच्या जिवितांत कितें सत आसलें कॉर्नेलियसाचें कितें कॅरेक्टर आसलें कॉर्नेलियसाच्या घराण्याचें कितें कॅरेक्टर आसलें आनी ताणें कितें केलें तें पळोवन आमचें जिवीत आमची घराणी आमची वैयक्तीक जिवितां ती तशें जावच्या खातीर आमी समर्पण करता ओके आमी पळयलें आदल्या हातूंत तो चॅप्टर दावो अध्याय 1 तावन तें कॉर्नेलियस ताका तें बाप्तिस्म मेळटा म्हणसर ओके मेळटा म्हणसर थंय म्हणसर आमी पळयलें तातूंत कितें जावन आसलें आमी समजलें हांव कॉर्नेलियस कसलो कास्ताचो मनीस कसले ताचे कसलो तो जावन आसलो म्हण सांगून जर आमी ताचे बरी जाता जाल्यार आमची जिणी दुसऱ्यांक एक प्रभाव घालचे तसली जाता आमचे घराणें तशें आसत जाल्यार ताच्या घराण्या बरी आसत जाल्यार आमचे घराणें सुवार्थेचें केंद्र जावंक पावता ओके तें त्या ह्या एका चॅप्टरांत हांव धर्मतांच्या कृत्यांत 10व्या अध्याय आमच्या सभेक देवान एक दिवचें एक विशेष एक दर्शन एक ताची कुशी कळीत करची जावन आसा आनी तें आमी सिरियसली कितलें गंभीर रितीन आमी घेता तितलें चड आमकां बरें सभेक बरें ओके आमी जायनातल्यार मागीर तें पंथाक आमी पाविनातल्यार आमी अधीन जायनातल्यार आमी तशें करिनातल्यार आमी चडीत कितेंय पळोवंक जायना आमी परत तियेरींत आमी जियेतले हांव तियेरींत आयकतले हांव संदेश आयकतले हांव आमचें थंय कितेंच बदलावण जावचें ना देखून आमी संदेश आयकूंक न्ही संदेश आयकल्ले मस्त जाल्यात आमी आयकते आसता परत आयकूंक आसा देव आमकां उडास करता सांगलें संगतीस परत आमकां सबारांक उडास करता ओके हांगा अनफॉर्च्युनेटली आसा जंय जाल्लीं सगळां नात हांगा आसा जंय आसलीं पूण कित्या खातीर म्हाका कळीत ना पूण आमची गंभीरता कितलें आमी आशेता देवान आमचे थंय उलय जाय देवाचे खुशी कळीत जाय म्हणून कॉर्नेलियसाच्या ताच्या जिवितांत एक विशेष संगत कितें आसली तें आज आदले फावटी दामून सांगल्याच्या की चड आज दामून सांगता हांव कितें गे म्हळ्यार तो कितें करता तो देव कितें उलोवंक आशेता गी तें ताका मात्र आयकूंक न्ही ताच्या घराण्याच्या हर एका सांद्यान आयक जाय म्हूण सांगून ताच्या सैऱ्यान दैऱ्यांनी हर एकल्यान आयक जाय म्हूण सांगून ताच्या इश्टांनी हर एकल्यान आयक जाय म्हूण सांगून चॅप्टर 10 वर्स 24 तें आसा तो सगळ्यांक आपोवणें दिता देव सांगता तूं पेद्रूक आपोवंक धाड पेद्रू तुमकां सांगतलो कितें करूंक म्हूण सांगून आज आमचे थंय कितल्या जाणां ती बूक आसा देव कितें आमकां सांगता तें आयकोंक म्हाका जाय आमी बदलूंक जाय आनी तें पाळूंक जाय कॉर्नेलियसाक तें आसलें आनी जर आमच्या सभेंत ती आशा ना जाल्यार आमी ताचे खातीर मागा जाय आमच्या मागण्या झुजाऱ्यांक मागण्या झुजारी मस्त जाणां आसात हांगा 60,000 जाणां ती हांगा आसात मागण्या झुजारी तांकां एक बर्डन नव्या रितीन बर्डन आमकां देव कितें उलयता तें आयकुचें कान आसूंक जाय आनी ताचे खातीर तें नीज जावचे खातीर आमचें मागणें जाय न्ही दुसरी सक्कड पुरा तें कितें दुसऱ्यांचे प्रेयर पॉयंट्स आनी एकल्याचें आयकून तें करच्या खातीर न्ही आमच्या सभे खातीर आमच्या सभेंत देवाचें काम जावचे खातीर आमी मागा जाय ती आशा आनी बूक येवचे खातीर केदोळ म्हणसर ती येना त्या दळा आमचें घराणें तें एक नांवाक तें मात नामदेय क्रिस्तांव जावन तें उरता आमकां तशें जावंक नाका आमकां एक ह्या शहरांत प्रभाव घालची सभा जावन आमी बदलूंक जाय आमी दुसऱ्यांक पळोवन तांचे थंय मस्त तें जाता हें जाता तांचे थंय कित्याक जाता म्हळ्यार तांचे थंय कमिटमेंट आसा तांचे थंय आशा आसा तांचे थंय बूक आसा ती मोल बांदतात ती थंयसर येतात ती थंयसर सॅक्रिफायस करतात ती आपोवन हाडटात
आपोवन हाडटात लोकांक, तांकां सुवार्ता दितात, तांकां आपोवन हाडटात. ओके, तशें केल्ले वरवीं तें जाता. देखून आमची सभा तशें जायचें जाल्यार आमी हर एकल्यांनी मोल बांदूंक आसा, आमी ताचे खातीर आशोवंक आसा, मागोवंक आसा, प्रयत्न करूंक आसा, आमी मिनत घेवंक आसा, आमी सुवार्ता दिवंक आसा, आमी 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 उलोवंक आसा, आमच्या सभे विशयान बरें उलोवंक आसा, आमी आपोवंक आसा. ओके, आपोवचें खंय म्हणून हांव सांगता. ह्या स्टडींत आमी आमी ते मुख्य जावन आमी पळयतले. सो सिस्टमॅटिकली हांव मुखार वचोंक आशेतां. ओके, एक पॉयंट हांवें येदोळच सांगलो, तो आमच्या मतींत आसोली. ती बूक, ती तान ताचें तें म्हाका म्हजे कडेन मात्र न्ही, म्हज्या घराण्यांनी सगळ्यान, म्हज्या सैऱ्यान येयल्यांनी सगळ्यान, म्हज्या इश्टांनी सगळ्यांनी तें देवाचें उतार आयकूंक जाय जंय, तांणी देवाच्या राजाक प्रवेश जाय जंय. तर आमी कितलीं जाणां आमी एकामेकाक सांगता, तूं घरा वगेत बसलाय तर देवाचें उतार आयकूंक कनेक्ट जा. ओके, कनेक्ट जाल्यार मात्र पावना. आमी एकामेकाक हांगा पळोवंक शकना. म्हाका कोण कितें आयकतात, कोण कितलें तल्लीन जातात, कोण आपणाचें काळीज देवाक दिवन ती आयकून आसात संदेशाक. देव कितें म्हाका सांगते आसा, देव म्हजे मुखांत उलयता आसा. आय एम व्हेरी कॉन्फिडंट अबावट इट, आय हॅव नो डावट्स अबावट इट. सो तें आयकूंक कोण एक फकत लॉगीन जावन हांगासर आसा म्हूण दाखोवचे खातीर न्हय, पूण आयकून देव कितें सांगता तें आयकून कोण आसा तांचें तें देव काम करता. ओके, सो तशें आमचें तें बूक ती आसा जंय तें दॅट दी वन ऑफ द तें एक लक्षण कॉर्नेलियसाच्या घराण्याचें. ताचे विशयान आमी पळयता देव भिरांतीचो असो जावन आसलो. लोक ताका मानतालो, मागण्यांत आनी उपवासान तो करसितालो. ओके, ही ताची देव भिरांतीचें घराणें. तो आनी ताचें घराणें म्हणून आमी पळयता. तो आनी ताचें सगळें घराणें भक्तिवंत आनी देव भिरांतीचें. ओके, हांव आनी म्हजें सगळें घराणें देव भिरांतीचें गी, वा हांव एकलो मात्र, एकली मात्र देव भिरांतीची. म्हजें घराणें तशें जाय जंय. जर म्हजें घराणें सुवार्थेचें केंद्र जाय जाल्यार पयलें म्हजें तें एक ट्रान्सफॉर्मेशन, ट्रान्सफॉर्म्ड लायफ्स, ट्रान्सफॉर्म्ड रिलेशनशिप्स तें आमचें तें आसूंक जाय. म्हजें घराणें, हांव आनी म्हजें घराणें सोम्याची सेवा करतलो तें जोशुआन सांगलें. आज आमी घराण्या विशयान उलयता. तर घराणें, सगळें घराणें सोम्या खातीर तें प्रत्येक जाल्लें. जर आमची सभा वाडा जाय जाल्यार हर एक घराणें आमचें सोम्या खातीर प्रत्येक जाल्लें, सोम्याचो मोग करचें, सोम्याचो भिरांतीन आसचें, भक्तिवंत आनी देव भिरांतीचें घराणें तें जाय जंय. आनी देवा लागीं सदांच मागतालो, दान करतालो आनी ते दाळा तशें आसता आसतना. ओके, हांगासर आमी पळयता तशें करतल्यांक देव तांकां अवकाश दिता. ताची खरी वळख मेळचे खातीर, सुवार्थेचें दार तांकां उक्तें जावचे खातीर देवूच येवजण म्हणटा आनी देवूच धाडटा, देवूच दर्शन दिता, देवूच उलयता आनी सांगता तूं धाड पेद्रूक, तुका सांगतलो तो. आनी तें करता आसतना तक्षण तो म्हजें मागणें, देव कितें सांगता, तुजें मागणें म्हाका म्हज्या मुखार पावलां, तुजें दान धर्म हांवें लेखाक धरलां आनी त्या खातीर तुका हांव थंयच रावोंक, त्या दान धर्माच्या त्यात धार्मिकतेंतच रावोंक हांव सोडना. बगार तुका हांव खंयसर हाडटां, तुका त्या जाग्यार हांव हाडटां, तुका देवाचे उतार. निकोदेमासा की तशेंच देवान जेजून ताका सांगलें, तुजे धार्मीक रिवाज तूं पाळटाय, तूं शिकलाय, तूं हर एक तुका देवाचे उतार कळीत आसा, पूण तुवें देखून तुका हांव अवकाश दिता, तुवें नव्यान जल्मोंक जाय म्हणून सांगलें. ओके, थंयसर तो दिता. देखून देव भिरांतीचे कोण पुरो आसात. पेद्रूच्या शर्मावांत आमी पळयता, तो सांगता देव पक्षपात करना. खंयच्याय जाती खातीरच्या बॅकग्रावंडाच्या लोकांक तो देव भिरांतीचो जाल्यार ताका तो अवकाश दिता, पक्षपात करिना. सर तशें करीचें जाल्यार म्हजें घराणें उक्तें जाय जंय, म्हजें काळीज उक्तें जाय जंय, म्हजें घराणें उक्तें जाय जंय. हांवें सॅक्रिफायस करीचें, म्हज्या घरच्यांनी सॅक्रिफायस करी जंय. कित्याक म्हळ्यार थंयसर कोणायकी आमी आपोवन हाडचे खातीर. कॉर्नेलियसान कितें केलें, नेक्स्ट संगत 24 आमी पळयता. तो आनी ताचें सगळें घराणें तशें आसता आसतना 24 आमी पळयता ताची खुशी कितें, ताची आशा, तें मागणें ताचें. आनी तो कितें करता, वर्स 24, कर्नल आपणे आपयल्ल्या सैऱ्या आनी लागशिल्ल्या इश्ट सांगता तांची वाट पळयत आसलो. पेद्रू घराच्या उमराशी पावतस कर्नल ताका मुखार येवन भेटलो आनी सर पडोवन पांयां पडलो, पूण पेद्रून ताका उठयलो. ताणें म्हळें, उठ, हांवूय एक मनीस. आनी कर्नला कडेन उलयत तो भितर गेलो आनी थंय 12 जाण जमो जाल्ले ताका मेळ्ळे. कित्याक ते 12 जाण थंयसर जमो जाल्ले, कित्याक म्हळ्यार
कॉर्नेलियासान तांकां आपोवणें दिल्लें. आमी आपोवणें दिल्लें सगळ्यां येतात की कित्याक ती येनात? कॉर्नेलियासान आपयलें जाल्यार 12 जाण कशे आयले? कित्याक म्हळ्यार ताचें गूड रेप्युटेशन, ताचें कॅरेक्टर, ताचें बरेंपण, ताचो मोग, ताची जिणी ती फकत आपोवचें न्ही, कितें आपयल्ल्या फाटल्यान तुजी जिणी कशी आसा, तुजो मोग कितलो आसा, तूं कसल्या कास्ताचो, कसल्या जिविताचो मनीस, लोक मानता तसलो मनीस वो जावन आसलो. कोण? जुदेव सयत मानताले, हेर सयत मानताले दुसऱ्या. वो जुदेवांचो पैकी न्ही, वो देव भिरांतीचो, देवाक, जुदेवांच्या देवाक तो भियेतालो आनी ताच्या वाटांनी चलतालो. ताणें दाखयल्ल्या वाटांनी तो चलतालो. दिसाक 3 फावटी मागणें करतालो. तो दनपारांच्या वेळाचेर मागणें करता आसतना देवाचो दूत ताका दिश्टी पडलो. ओके, असले एक नांव वेल्लो हॉस्पिटॅलिटी. आनी एक संगत ताची कित्याक आयलो थंय? ताका तांणी आपयलो, ताका ते वळखताले कसलो मनशाचो. हॉस्पिटॅलिटी. तुजें घर उक्तें आसल्यार मात्र लोक येता. तुवें फकत येवी येत न्ही म्हण सांगल्यार येना. तूं ये, ह्या दिसा ये म्हूण सांगून. आनी तें दॅट इज द वे सुवार्थेचें केंद्र जावचें हांवें कशें कॉर्नेलियासान केल्लें बरी हांवें केल्यार मात ते 12 जाण आसले. कित्याक तांणी आपयलें? ही वॉज अ मॅन हू वॉज ऑनरेबल. ही वॉज अ मॅन हू दे नीडेड टू रेस्पेक्ट. ताच्या उतराक मोल आसलें. तो आपोवणें दिता आसतना तांकां इन्कार करूंक जायनासलें तसलें ताचें जिवीत. ते एक फोर्स न्ही, ते एक दबाव घालून न्ही, पूण ताणें आपयता आसतना तांकां कळ्ळें, तांकां ताणें सांगलें, खंडीत सांगलें ताणें, अशें देवाचो दूत म्हाका दिश्टी पडलो. आनी ताणें सांगलें, पेद्रू म्हणल्या नांवाच्याक हांगासर आपोवंक ताणें सांगलां. आनी तो आमकां देवाची खुशी कितें म्हणलें कळीत करतलो. तर देवाची खुशी कळीत जावंक तुका नाका गी, तुजे आशिर्वाद, ताचे आशिर्वाद तुका नाका गी, तर ये तूं, बाचावेची वाट आमकां कळटली ते दीस. आनी ते सक्कड थंयसर आयले. आनी उपरांत कितें पळयता आमी? ती सुवार्थ पेद्रू तांकां दिता. सुवार्थ सक्कड तांकां सांगते आसा कसली ती सुवार्थ जेजूच्या विशयांत, जेजूच्या कुर्सा आनी कुर्साच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणा विशयान तो सांगता. तो जावन आसा सोमी म्हणून तो सांगता. तरी एक तें वाचलां आमी परत वाचयत. हो चॅप्टरांत आमी ह्या हप्त्यांत रावया. ह्या हप्त्यांत आमी मागया, आमच्या कुटुंबांनी आमी मागया, घोव बायलां जावन मागया, भुरगीं जावन आमी मागया, कुटुंब जावन आमी मागया. देवा कितें तूं आशेताय? कॉर्नेलियासाच्या जिवितांत हांव ह्या 10व्या अध्यायात हांव म्हजे कडेन कितें तूं उलयताय? हांवें कशें ह्या सभेच्या वाडावळे खातीर कशें हांवें सुवार्थेचें केंद्र जावन आसा जंय म्हूण ह्या हप्त्यांत आमी परत वाचया, मागया. देव आमकां उलयतलो, देव आमकां डायरेक्ट करतलो, देव आमकां स्ट्रॅटजी दितलो. ओके, आमी पळयता कॉर्नेलियासाचें घर उक्तें जाल्ल्या त्या मरिफात. कित्याक तें उक्तें जालें? कित्याक म्हळ्यार एकलो मनीस ताच्या घराण्या सांगता उपवास मागण्यांत थंयसर राखून आसलो. आनी थंयसर पेद्रूय मागण्यांत आसलो. आनी देवाची खुशी जावन आसली. देव पळयते आसा. देवाची दिश्ट सगळ्यांतल्यान गुंवता आसा. तो पळयता, तुजें काळीज पळयता, म्हजें काळीज पळयता. हांव वगेत बसून आसतना कांय काम करता आसतना जावयेत, ह्या देवाचें उतार वाचता आसतना जावयेत, कितें म्हजें बर्डन, कितें म्हज्या काळजाचेर कसलें एक वजन आसा. लोकांक बाचाव जाय म्हणलें कितलें हांव आशेतां. ह्या मागण्याच्या त्या वेळाचेर मात्र म्हाका दुखां येतात गी. ह्या हेरा वेळाचेर तें चिंताप म्हजेर येता गी. कितें पुणी जाय सोम्या म्हजें जिवीत हांगासर काबार जावन वेच्या पयलें हांवें कितें पुणी करूंक जाय तें आसा गी. हांवें आदले फावटी म्हजी टेस्टमनी सांगली. हांवें दिल्लींत आसता आसतना विंगड घरांनी देवान म्हाका दिली. त्या घराण्यांत वचून थंयसर सुवार्थ प्रगट करूंक, तांकां शीस करूंक, तांचे सांगता वेळ करसूंक, तांकां सॅक्रिफायस करन वेळ दिवंक हांव वेतलो. आमचें नवंत काजार जाल्लें ताच्या पयलें हांव करतलो. ओके, पयलें हांव करतलो. म्हाका थोडे फावटी स्टडी करूंक वेळ मेळनासलो. हांव ट्रॅवल करता आसतना बायबल काडून बसतालो. सायकल रिक्षाचेर बसून येता आसतना हांव ते बायबल स्टडी खातीर तयारी करतलो. आनी म्हजें खान, म्हजें आत्मो समर्पण कर्ण हांव थंयसर आसून हांव नोट्स बरयतालो. थोडे फावटी सांगूंक हांव ध्यान करतालो बसून थंयसर येताना. मस्त फावटी ह्या घराण्यांनी ही घराणी कितें जावन आसलीं हांव तुमकां सांगूंक आशेतां. हांवें वेची सडावत घराणी ती सुवार्थेचें केंद्र जावन आसलीं. हांवें बायबल स्टडी एक तयार करची, पूण बायबल स्टडी काडची दुसरीच जावन आसली थोडे फावटी.
कित्याक म्हळ्यार थंयसर 9 जाणां येवन आयिल्लीं कित्याक म्हळ्यार ह्या घरच्या त्या मनशान येजमान्यान दुसऱ्यांक थंयसर आपोवन हाडली आनी ती बायबल स्टडी खंयची म्हणून हांव तयार करून गेल्लो थंयसर तांकां पळयत आसतना देव म्हज्या काळजांत उलयतालो अळे आत्म्याक बचाव करचे खातीर हांव आयिल्लो आनी ती ते सुवार्थ थंयसर वताली हर एका त्या बायबल सडाव मस्त पोटी सबार पोटी बायबल स्टडी म्हणून येताली पूण ते सुवार्थेचे एक अवकाश थंयसर आसतालो आनी थंयसर थावन सुवार्थेक वपसून दिवची सबार जाणां थंयसर आयिल्लीं जर आमचे थंय तसलें एक बर्डन आसा जाल्यार आमी तशें करता आमचे ह्या दिसांनी आमचे पैकी मस्त उणी तशें करचें जावन आसात ओके हांव नांव काडूंक वचना आमच्या सभेंत एक कुटाम एक भयण मस्त हें करते आसा सभेंत कोणी नवी येतात जाल्यार तिचे थावन येवची हांव पळयतां सबार पोटी आमी हर एकलीं तें आमच्या मतींत घेवन आमी मागया आमचे प्रयत्न आमी अशें बसतना ह्या मागण्याक येतना त्या दाळा मात्र जावचें नाका देव आमकां डेफिनेट स्ट्रॅटजी दिवन दी आमकां दाखोवन दी कोणा खातीर आमी मागा जाय आमी तें कार्ड केल्लें तें एक रिती रिवाजी खातीर न्हय बगार आमकां देवान तें आमच्या मतींत घालून आमी तांचे खातीर मागोवंक तांचे खातीर प्रयत्न करूंक तांकां ती सुवार्थ दिवंक प्रयत्न करूंक जर आमी करूं ना जाल्यार आमी बक्षांनी मागया वी नीड टू रिपेंट बक्षांनी मागचें मात्र न्हय आमी वी हॅव टू रिपेंट आमकां देवान नव्या रितीन चलोवंक जाय देखून ही आयची बायबल स्टडी आमकां तियरी नाका सोम्या आमकां आयकोंक नाका आमकां म्हणोंक नाका आमकां संदेश दिवंक नाका आमकां तुका मेस्सूंचें तसलें जिवीत आमकां जाय आमच्या मुखांत हेरांचेर प्रभाव पडचे आमच्या मुखांत हेरांनी तुजे थंय येवंक जाय तुज्या राजान प्रवेश जाय ना तर आमी कितें तुका आण दिवचें यांचो सवाल आदल्या बायबल स्टडीच्या वेळाचेर हांव पयलें कर आसलो आनी देवान म्हाका दाखोवन दिलें डोंट गो अंडर गिल्ट म्हूण सांगून कित्याक म्हळ्यार हांव तो संदेश दितना म्हजें जिवीत हांव पारखून आसलो आनी देवान म्हाका दाखोवन दिलें हांवें क्रिस्त थंय हाडिल्ल्या त्या सबार लोकां मदें आय एम नॉट सेईंग हें सांगचें कितें म्हाका हांवें पॅसिफाय करूंक या आनी मुखार हांवें करूंक ना हांवें केलां म्हणून सांगचे खातीर न्हय जस्ट आमकां कळचे खातीर तांचे तावन इट इज लायक ए सायकल कितलेशे जाणांक स्वार्थ मेळोवन देवाची सेवा करची थोडी आसात तातूंत पूण ते दीस हांवें तशें केल्ले वरवीं सुवार्थ दिल्ले वरवीं मस्त जाणांच्या जिवितांत ते एक प्रभाव पडला आनी ती घरांनी सुवार्थेचीं केंद्रां जावंक पावल्यांत तशेंच आमी जाय हर एकलीं जाय हांवें आतां परत जाय हांवें आनी आमी सगळ्यांनी त्या खातीर सो देखून कॉर्नेलियसाच्या जिवितांत हांव आमी शिकया कॉर्नेलियसाच्या जिवितांत कितें पुरा आसलें तें आमी शिकया सो तो ती सगळी सुवार्थ दिता आसतना थंयसर सगळें घराणें कित्याक सांगता हांव परतून दामून सांगता थंयसर आयिल्लीं हर एकलीं पेंतेकस्ताच्या दिसा कशें तांकां पवित्र लाभलो गे तशेंच हर एकलीं तीं तयारायन तीं आयिल्लीं आज येवची थोडे पोटी आमच्या वत्ताक लागून येतात तांचे तें आशा ना आमकां जाय त्याच प्रमाणे कॉर्नेलियसाच्या घरांत कशें जालें गे त्याच प्रमाणे जाय कित्याक तशें जालें ताच्या घरांत कित्याक म्हळ्यार ताचे थंय एक टेस्टिमनी आसली जर आमची टेस्टिमनी कॉम्प्रोमायज जाल्यार मोगाचें न्हू आमचें तावन आमी कितें कशें आसा गे तसलेच मनीस जल्मतात तसलेच मनीस सभेक येतात देखून आमचें जिवीत बदलोंक जाय जर आमी अर्दुकरे आसोंक जाल्यार आज हांगासर आसोंक जाल्यार म्हज्या ताळ्याच्या त्या आवाजाक आयकोंची तसली हांगासर या युट्यूबाचेर जर आमी अर्दुकरे आसोंक जाल्यार आज आमचें समर्पण जावन दी देवा हांव सगळें तुका समर्पण दिता म्हज्या जिवितांत खंयचेंच पाटीन दवरूंक म्हाका नाका तुजें संपूर्ण काम म्हजें तें कर कित्याक म्हजीं भुरगीं म्हजीं आत्मीक भुरगीं म्हजें तावन सोम्या थंय कोण येतात गे तीं अर्दुकुरीं जावं नजो तीं बॉन्डेजांत आसूं नजो सांकळींनी बांदून आसूंक नजो संपूर्ण सुटका मेळिल्ली तुज्या खातीर जळचें तसल्या भुरग्यांक प्रसूत जावंक म्हाका जाय म्हजें तावन ती येवंक जाय हालेलुया ही आशा आमची जावन दी मोगाचें न्हू आमचें समर्पण जावन दी थंयसर आयिल्लीं कॉर्नेलियसाच्या घरांत ती आयिल्लीं हर एकलीं तीं पवित्रत्म्यान भरलीं हर एकलीं कोणूच बाकी दवर नासतना कित्याक तीं तयारायन आयिल्लीं
तांकां आयकूंक जाय आसलें देवाची कुशी कितें देवाचें उतार कितें म्हूण सांगून आनी पेद्रू उलयत आसतना खरी एकल्याक तें मनदट्ट जालें ही आनी सुवार्ता दिल्ली ही म्हजे खातीर देवान ताची कुशी परगट केल्या म्हाका ताणें आपयलें म्हाका कॉर्नेलियसाच्या घरांत येवन बसोवंक फावो केलें आनी ताच्या आपोवण्याक सरी जावन कोणाचें आपोवणें कॉर्नेलियसाचें आपोवणें खंडीत पूण ताका देवा तावन आपोवणें मेळिल्लें तांकां देवाचें आपोवणें जर तूं मागण्यान तूं कोणायकी आपयताय जाल्यार देवाचें आपोवणें त्या मनशाक लाभता ताणें ताचे खातीर मागोवंक जायचें कशें कॉर्नेलियस मागण्यांत आनी उपवासांत आसलो सो दॅट इज द फस्ट थिंग तें करता आसतना आमचें घराणें सुवार्थेचें केंद्र जावन तें बदलता आनी सुवार्था ती तांकां मेळोन ती सोम्या तें येवंक साद जाता सो आमी तशें करूंक एक समर्पण करता ओंगी आमचें घर आमचें काळीज आमचें घराणें आमचें कुटुंब सोम्या खातीर उक्तें करूंक आमी तयार आसा ओंगी तर आमकां मुखल्या दिसांनी चड आनी चड तयाराय जावन आमच्या घरांत कितें आमी करूंक आशेता सोम्या खातीर त्या विशयान ध्यान करया त्या विशयान मागया आमकां देव दाखोवन दिवनी आमचीं फंक्शनां आमचे बर्थडेस या आमचे वेडिंग एनिवर्सरी जावंक पुरो या आमचें हेर कितेंय जावंक पुरो तातूंत कितें पूण आमी प्लॅन करूंक जाता गी म्हणून आमी चिंतया मागया आमी देवा कितें करूंक तूं तुजी आशा गी जावयेत या पावटी या नेक्स्ट टायम या हेर खंयच्याय दिसा देवा कशें पुणी कर म्हज्या सैऱ्यां धैर्यांक म्हज्या कुटुंबाच्यांक सुवार्ता मेळचें बरी एक सुवार्थेचें केंद्र जावन तसलें एक अवकाश म्हाका करूंक साध्य जाता गी तयारी नासतना करचें नाका खंडीत करचें नाका इट वील बी ए वेस्ट एंड पीपल वील गो बॅक विदावट तांकां कितेंच जायनासतना तयाराय कर उपवास मागण्यांत कर सॅक्रिफीस कर दुकां गळोवन देवा कडेन देवा म्हज्या जिवितांत कितें पुणी जावं दी म्हज्या जिविता मुखांत कितें पुणी जावं दी कोण पुणी येवं दी तुज्या राजाक देवा तें मागणें आसून ओके सो कॉर्नेलियसाचें घराणें तशें जालें हेर कोणाची घराणी आमी पळयता आमच्या देवाच्या उतरांत थंयच आमी पळयता ओके घराणी बचाव जावचें लिडियाचें घराणें 16व्या अध्यायांत आमी पळयता लिडियाचें घराणें लिडिया आनी ताचें घराणें सगळें सोम्या तें आयलें तांणी उदकाचो वापर 16व्या अध्यायांत आमी पळयता ओके फिलिपीच्या जैल अधिकारी ताचें तो आनी ताचें सगळें कुटुंब ओके सोम्या जेजूचेर बावार्थ दवर आनी तोवळ तूं आनी तुजें कुटुंब तें बचाव जातलें आनी तें बचाव जालें कित्याक जैल अधिकारीन तें पातयेनी दवरल्यान न्ही आमी बस्तू फाटी चिंता सोम्या हांवें तुजेर पातयेनी दवरली म्हज्या घराण्याक बचाव कर म्हज्या घराण्याक बचाव खंडीत माग तूं पूण जर तुजें घराण्याचे सांदे ती सुवार्ता घेनात ती बचाव जायनात इट इज नॉट ए लायसन्स फ्री तुज्या त्या भावार्था वरवीं तुज्या घराणें बचाव जायना तांच्या भावार्था वरवीं तांणी बचाव जावचें तांकांय तें आपोवणें आसा कॉर्नेलियसाच्या घरा कोण पुराय आयिल्ली तांणी सगळ्यांनी विश्वास दवरलो सोम्याचेर तांणी ताका उलो केलें तशें जाल्ल्यान ती बचाव जाली जैलाच्या अधिकाऱ्याच्या घरांत ती तेंच जालें हर एकलीं ती सगळ्यांनी ताचेर विश्वास दवरलो लिडियाच्या घराण्याचेर हर एकल्यांनी तांणी विश्वास दवरलो देखून ती बचाव जाली देव घराणी बचाव करूंक आशेता देखून घराण्याचे जर आमी एकले आयल्या जाल्यार आमी मागूंक जाय खंडीत मागोवंक जाय आनी तांकां सुवार्ता दिवंक जाय तुवें फकत मागले तक्षण कोणी येना तांकां सुवार्ता मेळचें बरी करी जाय सो सुवार्ता दिवचें आमचें काम जावन आसा ओके आमचें काम जावन आसा अवकाश तांचो उबोन वेच्या पयलें ती संवसार सोडून वेच्या पयलें आज आसली फाल्यां उरतात की म्हणून आमकां कळीत ना देखून अवकाश आसतना आमच्या कुटुंबाच्यांक आमच्या सैऱ्यां दैऱ्यांक आमच्या इश्टांक आमच्या शेजाऱ्यांक कोणा कडेन आमी रिलेशनशीप आसा तांचे कडेन ओके सो हें सविस्तार हांवें सांगून जालें आतां दुसरी थोडी सवालां विचारया आनी त्या सवालाक आमी मुखार वेचें जावन आसा ग्रेट कमिशन आमी म्हणटा आसतना महा आदेश आमी म्हणटा आसतना ओके आमी 10व्या अध्यायांत आसा 10व्या अध्यायांत हांव दुसरे संगती आमी पळयता थोडी सवालां आमकां समजोवचे खातीर ग्रेट कमिशन महा आदेश कितें सांगता तो शिसांक तो सांगता थंयसर 12 जाणां शिसांक तो सांगता 12 जाणांक 11 जाणांक ओके तो सांगता कितें सांगता तो तुमी वसा सगळ्या संवसाराच्या राष्ट्रांचे शिस्त तुमी करा
वचोन शीस करा म्हणून तो सांगता ओके गो सो देखून मस्त पटी आमकां कन्फ्युजन जाता तें एक क्लॅरिफिकेशन हाडूंक म्हाका समजल्लें तें ह्या दिसांनी देवान म्हज्या काळजांत देवान म्हाका कळीत केल्लें प्रकटन दिल्लें त्या संगतींत हांव सांगूंक आशिल्लें ओके कोणाक सांगलें ताणें ताच्या आपोस्तलांक सांगलें सो आज एपोस्टॉलीक टीम म्हूण आसा देव तसले एक एक एपोस्टॉलीक टीम म्हणून तो आपयता तसल्यांक ही सुवार्ता तुमी राष्ट्र वचून राष्ट्रांचे शीस करूंक सगळ्यांक तें करूंक जायना मोगाच्यान देखून आमी वस्तुपटी वी कम अंडर मेनी लिडर्स कम अंडर ट्रमेंडस गिल्ट एंड कंडमनेशन म्हाका करूंक जायना तुका जर आपयलां जाल्यार देव तुका अवकाश करता तूं ताका विधेय जाता आसतना देव तुका करूंक साध्य करता पूण सगळ्यांक तें करूंक आपोवना तर कितें करूंक आपयता आज दोन रितीचे ते महा आदेश जारी जावचे दोन रितींचे एक सुवार्ता प्रगट करचें कामा विशयांत हांव तें डिस्टिंक्शन करूंक सांगूंक आशिल्लें इट इज गो एंड कम ओके कित्या खातीर कम म्हणून हांव सांगता आनी कित्या खातीर गो म्हणून हांव सांगता गो कोणें करीजे आनी कोणें कम करीजे म्हळ्यार तुवें न्ही दुसऱ्यांक तुवें आपोवचें तुवें वचून एकल्यान एका वर्गाच्या लिडर्सांक ह्या देवान आपयल्ल्या तसल्या मनशांक देव वचून नव्या जाग्यांक वर्जीन एरियास सुवार्ता प्रगट जायनातले तसले जाग्यार जेजूचें नांव आयकनातल्या जाग्यांक देव धाडटा आपोस्तल गेल्ले बरी सांपावल गेल्ले बरी हेर गेल्ले बरी त्या वेळाचेर तशेंच थोड्यांक तो धाडटा पूण सभा स्थापन जाता आसतना थोडे संगती उलोवंक आसात म्हाका पयलें हें हांव आरंभ केल्लें सांगून परतून फाटी येता हांव ओके तो सभा स्थापन करूंक आनी ते गेल्ले कितें करतात ते वेतात नव्या जाग्यार वेतात सुवार्ता प्रगट करतात तांकां देवान दाखोवन दिल्ल्या रितीन ते सुवार्ता प्रगट करतात थंयसर दारां उगडचे बरी करतात आत्मीक दारां एका शहराचेर उगडचे बरी करतात आनी पयलें आमी दनजोच्या कृत्यान पळोवचें जाल्यार थंयसर सभा व्हडल्यो सभा जाल्ल्यो कोरिंतांत एफेजांत आमी पळयता आंतियोकांत आमी पळयता थंयसर ते पावतात ते प्रमुख शहरांक ते वेतात गो एंड प्रीच टू ऑल द नेशन्स म्हूण सांगता आसतना ते प्रमुख शहरांक पयल्ले वेतात थंयसर सुवार्ता दितात सुवार्ता दिवन थंयसर शिसांक ते करतात उदकाचें स्नान दिवन तांकां ते सांगता मेळयतात ऑलवेज दीस इज अ स्ट्रॅटजी एक योजन क्रिस्ताचें योजन तें जावन आसा सभेच्या ह्या सभा म्हणटा आसतना लोकल सळी सभा न्ही सगळ्या सभेक दिल्लें तें एक दर्शन आनी काम तें जावन आसा कितें करूंक ह्या एपोस्टॉलीक लिडर्सांनी वचून तसल्या एका जाग्यार एक सभा स्थापन करूंक कशें सुवार्ता प्रगट करन बाप्तिस्म दिवन तांकां सांगता हाडून तांकां एक सभा स्थापन करूंक परत दामून सांगता कित्याक म्हळ्यार आमी मुखार सांगचें तें अर्थ करून घेवंक भोव चड गरजेचें जावन आसा सभा स्थापन करन थंयसर लिडर्सांक तरबेत करन लिडर्सांक उठोवन एल्डर्सांक थंयसर मालगड्यांक म्हणजे पवित्र आत्म्याक समर्पण दिल्ल्यांक तांचे मोदें त्या सभेच्या मोदेगात कोण तसली एक जबाबदारी घेवंक देवतावन विसरले आसात तांचें चिंताप तांचें काळीज तांचें समर्पण तांचें कुटुंबा जिवीत सकड त्या देवाच्या त्या उतरा प्रमाणे टायटसांत बरयल्लें आमी पळयता तिमोथीक बरयल्लें ते लिडर्स कशे आसचे एल्डर्स कशे आसचे मलगडे मनीस म्हळ्यार प्रायण न्ही ते मलगडे मनीस क्रिस्ता थंय ताच्या शिकवणे थंय ताका विधेयपणांत तांकां सो थोडे मस्त पटी लिडर्स आसतात पूण ते मलगडे आसनात तरी ते म्हणटा आमी एल्डर्स न्ही गी म्हणून सांग ते एल्डर्स न्ही एल्डर्स आर अपॉयंटेड देवान तांकां नेमीत करून सभेच्या मलगड्यांनी दुसऱ्या सिनियर सभापालकांनी आनी त्या एका जनांनी तांकां पळोवंक आनी तांकां नेमीत करूंक आसात देव नेमीत करता आसतना ताच्या आपोवण्याक सरी जावन तसले आनी तसल्यांक नेमीत करून तांचे सांगता ती एक सभा सोडून हे आपोस्तल ते दुसरे कडेन वताले सांपावलान तशेंच केल्लें हर एक कडेन 14व्या अध्यायांत आमी पळयता 23व्या वचनांत 21 तावन 23 कडेन आमी पळयता ते हर एका शहरांत
ते गेल्ले कडेन थंयसर सभा स्थापन करन ती सभेंत ते मलगड्यांक नेमत करन तांकां क्रिस्ताच्या त्या कुरपेच्या अधीन करन ते मुखार वता ते आसात ओके तांचें तें काम जालें. आतां दुसरें काम हांव सांगता. हांगासर स्थापन जाल्ल्या त्या सभेंत त्या वडिलांक मलगड्यांच्या हातांत दिल्ल्या सभेन ती सुवार्ता दिवची रीत दुसरी जावन आसा आनी ती जावन आसा ती ताच्या वांजेलांत ती ताच्या पत्रांत पावलान ताका बरयल्ल्या पत्रांत दुसऱ्या अध्यायांत एक्चुली तें सगळें वाचल्यार आमकां बरें पूण दुसऱ्या अध्यायांत 1 ते 10-14 वर्सर आमी वाचचें जाल्यार थंयसर सकट बरयलां तें. आनी ह्या विशयांत हांवें एक बायबल स्टडी सेपरेट काडल्या ऑलरेडी. तें परत उडासाक हांव वाडटा. क्रिस्ताच्या मूळ शिकवण्या विशयांत हांव उलयलां. सो तें पुरा घेवन क्रिस्ताच्या मूळ शिकवण्याक ते अधीन जावन आमच्या घरांत कशें दादल्या स्त्रिये मदलो संबंद, दादल्यान कसो मोग करीचे, दादल्यान कसो गौरव दिवचे, स्त्रियेन कशें मोग करीचे, स्त्रियेन कशें गौरव दिवचे, स्त्रियेन कशें अधीन जाय. ह्या दिसांनी अधीन जावचें म्हळ्यार बारीक कश्टाची संगत. आमकां देखून कॉम्प्रोमायज करता आमी समाधान करूंक मस्तपटी कितें पुरा सांगचें आसा. देवाच्या सभेंत देवान एक कुडींत विशांत एक हें दिलां घरांत कशें आसा म्हणून तें सकट दिलां की तें परत थंयसर वचोंक म्हाका नाका. आनी थंयसर तें गोवांक सांगता तुज्या पत्नीचो क्रिस्तान सभेचो कसो मोग केलो आनी ताचे खातीर सगळे आपणाक कसो अर्पण दिलो, जीव दिलो, तशेंच तुज्या पत्नीचो मोग कर. ताचे इतले कश्टांचे संगत दुसरी ना मोगाच्यान. आनी स्त्रियांक सांगता पत्नीनो तुमच्या घोवांक खाल जाया, अधीन जाया. घोवांक तो सांगना तुमच्या बायलांक तुमी अधीन जाया म्हणून सांगना. पूण आमी आतांच्या कालाचेर आमी दुसरें तें पयलेंचें सभेक सांगिल्लें तें उतार घेवन आमी एकामेकाक अधीन जावंक आमी सांगता. आनी तो अधीन जावच्यान कांय तातूंत पाड ना या सकला ना कितेंच ना. कोणाक अधीन जावंक आसा की थंयसर आमी अधीन जावंक. गव्हर्मेंटाक अधीन जावंक आसतना, गव्हर्मेंट लिडर्सांक अधीन जावंक आसतना तांकां अधीन जावंक. सभेच्या वडिलांक अधीन जावंक आसतना आमी अधीन जावंक आसा. आमी हर एक कडेन एकामेकाक अधीन जावंक म्हूण सांगूंक ना. एका कंपनींत कोण अधिकारार आसा ताका उरिल्ल्यांनी अधीन जावंक आसा. त्याच रितीन तें एक एटिट्यूड आमचें समर्पणाचें तें आमी करता आसतना थंयसर एक सारकें देवाचें एक ऑर्डर आसा. देवान एक रीत दवरल्या. त्या ऑर्डराक इट इज कॉल्ड हाऊस होल्ड ऑर्डर म्हणटा आमी पळयता. खंयसर वाचता आसतना आनी हें सारकें समजत जाल्यार कोलोसे घरांक वाचल्यार तें कळटा. कोलोस आनी एफएस घरांक बरयल्लें पत्र तें सांगता एकाच उद्देशान एकच लेखाचें तातूंत पुरा सकट सतां ती एकच लेखाचें आसात. आनी थंयसर तेंच आसा. तें कंपेर करतना कळटा कितें घोवांक सांगलें, कितें पत्नीक सांगलें, कितें भुरग्यांक सांगलें, कितें काम दितल्यांक एम्प्लॉयर्सांक आनी काम करतल्यांक गुलामांक म्हण थंयसर बरयलां. आतां गुलाम नात पूण थंयसर काम करतले अधीन जावन काम करतले तांकां एक नियम थंयसर आसा. दीस इज कॉल्ड हाऊस होल्ड टॅक्स म्हणटात. घराण्यांत कशें आसा तें म्हण त्या क्रिस्ताच्या शिकवण्याक अधीन जावन तें सांगता सकट कोण सोरतालो ताणी आनी मुखार सोरिना जावं कितें. आनी तशें क्रिस्ताच्या त्या सुवार्थेक एडोन द गॉस्पल क्रायस्ट, डॉक्ट्रीन ऑफ क्रायस्ट म्हूण सांगता. क्रिस्ताच्या शिकवण्याक सुंदरांचें तसलें जिवीत तुमचें जावं दी म्हूण थंयसर सांगता. तसलें जिवीत आसल्ल्यांनी मात्र साक्ष दिवंक जाता. आमी येदोळ मसर मस्त आमची सुवार्ता म्हणटा आसतना आमी चिंताव सुवार्ता म्हळ्यार तोंडान सांगचें तांकां सांगचें अशें सांगचें तशें सांगचें तांचें सूख आसली सांगचें तांकां अशें करचें. आमची सभा हें सारकी आमची शिकवण हें सारकी तुमची शिकवण सूख तुमचें तें करतात हें करतात तें आमी सुवार्ता म्हणून चिंतले. आमचें जिवीत तें क्रिस्ताच्या त्या सोमीपणाक अधीन जायनातलें तसलें जिवीत आमचें कुटुंबांत मोग नातलें, आमच्या कुटुंबांत समाधान नातलें, झगडें जावचें, भुरग्यांनी आवय बापायक अधीन जायनासतना रावचें, घोवान बायलाचो मोग करिनासतना रावचें, एब्युजीव जावचें, मारचें आनी कसलें पुरा तसलें आसून आमी सुवार्ता दिल्ली ती सुवार्ता न्हयच. तर तसलें आनी सुवार्ता दिल्यार कसले मनीस थंय सभे भितर येतात तांचे बरी तांणी केल्लें बरी आमी आसल्यार जालें, आमी जागे बदलिल्यार जालें म्हण चिंतून येतात. तसलें करूंक न्ही. मुखलें देव ताच्या सभेक नितळ करते आसा. देव कुटुंबां नितळ करते आसा. देव ताच्या लोकांक नितळ करते आसा. तांणी कितें खंयसर सुकोन पडल्यान तें दाखोवन दिते आसा. कित्याक तांकां सारकें करचे खातीर देवाची कृपा वतून देवाचो मोग
आनी पवित्रता ती कळीत करून ती पवित्रतेचें तें बी आमचें तें नव्यान जल्मतना घाल्लें तें वाडोवन परफेक्ट होलिनेस म्हूण थंयसर सांगता. कित्याक सांगता बी होली एज आय एम होली म्हूण सांगता. कित्याक आमी येदोळस पवित्र जालें जाल्यार परतून तें सांगचें कित्याक आमच्या जिवितांत तें एक मट्ट आसा, आरंभ जाला, ते प्रोसेस आसा, एक प्रक्रिया आसा, तें जाते आसा. आमी तो येता आसतना ताचे बरी जातलें हांव सगळें आमी जातलें हांव. तर आमी पवित्रपणांत वाडोवंक आसा. पवित्रपणांत आमचे चिंताप, आमचे वेव्हार, आमची जिणी ते चक्कड करूंक आसा. तशें आसता आसतना तसलें घराण्यांत हांव सुवार्ता वचोंक देव अपेक्षित. तर सुवार्ता सुरंग रावंक सांगता. ती ताचें तें आमी वाचचें, परत वाचचें मोगाचें न्हू. आमकां देव उलयता आसा, म्हजे कडेन उलयता आसा, आमचे सगळ्यां कडेन उलयता आसा. ती ताच्या त्या पत्रांत 2ऱ्या अध्यायांत 1 ते 14 म्हणसर आमी तें वाचचें. आतां हांव वाचूंक वचना, पूण थंयसर आसलें तें हांव सांग. थोडीं उतरां आमी खंडीत पळोवंक अवकाश मेळ्ळ्यार आज पळोवया. ओके, सो हें सक्कड आमी करूंक आसा. सो देवाचें योजन कितें जावन आसलें गे म्हळ्यार इट वॉज वर्ल्ड वायड मल्टिप्लिकेशन ऑफ चर्चेस. सभा स्थापन करूं, देवाची खुशी जावन आसली सभा स्थापन करची. ग्रेट कमिशन इज नथींग बट एस्टॅब्लिशिंग चर्चेस. शीस करूंक पूण अनफॉर्च्युनेटली आमी सबार जाणांनी त्या वेळ वेत आसतना कितें जालें गे म्हळ्यार आमी सुवार्ता दिवची म्हळ्यार तें महा आज्ञा ग्रेट कमिशन म्हळ्यार सुवार्ता दिवची म्हणून आमी फटवून पडले. आमी चिंतलें ग्रेट कमिशन इनवॉल्व्स गिवींग ते एक सुवार्ता दिवंक, ते तांकां उदकाचें बाप्तिस्म दिवन शीस करूंक आनी सभा स्थापन करून सभा वाडचें बरी करूंक, अपोस्तलांच्या शिकवणेन तांकां व्हड करीत ते रावंक, पवित्रपणान चलोवन ते रावंक, जिणी बदलल्ली तांच्या जिवितांत पळोवंक, घरांनी कशीं आसा जाय त्या प्रमाणे क्रिस्ताची ती शिकवणेक, मूळ शिकवणेक, त्या तत्वांक वळख जावन, संवसाराच्या तत्वांत हांव अलग जावन, विंगड जावन आमची मोत ती रिन्यू करची, नवीकरण जावन आमी क्रिस्ता खातीर जियोवचें, ताची कुशे प्रमाणे जियोवचें. तशें करूंक देवान आपयलें. आजकाल सुवार्ता म्हणटा आसतना कितें जालां, सुवार्ता म्हळ्यार गॉस्पल कोणाक दिवचो म्हण सांगून तितल्यार काम जालें, आमी दिली तितलें दिली न्ही. तें देवाचें ग्रेट कमिशन फुलफील करचें न्ही. ग्रेट कमिशनान तितलें आसा. देखून आज आमी समजूंक जाय क्रुसेड केल्ले वरवीं ह्या टेलिव्हँजलिस्टांची मिनिस्ट्री मस्त जाते आसा. आमी संतोश पावता, खंडीत संतोश पावता. ते एक पार्ट मात ल्हानसो एक पार्ट आमी मस्त जाणां चिंतिना तें आमी समज जाय. ते फकत एक ल्हान वांटो मात्र थंयसर जाता. क्रुसेडा मुखांतर कोण क्रिस्ता थंय येता आनी कोण ते सभेक जातात. क्रुसेडांत कोण ते हात वयर करतात, कोण ते मागणे करतात. सबार पोटी केल्ले परत तेच मुखार येतात, तेच मागणे करतात, तेच चलतात. आनी एक क्रुसेड येतना परतून तेच येतात, ते करतात. मस्त जावन क्रिस्तांव म्हूण सभेक गेल्ले ते हात उखलतात. कित्याक म्हळ्यार तांचे तें जिणी बदलोंक ना. तांकां कन्विक्शन येता परत. कित्याक म्हळ्यार म्हजी जिणी सारकी ना, म्हाका सोडवणदार जाय म्हूण सांगून. कित्याक तांचे तें नीज एक काम जावंक तांणी सोडूंक ना. ते परत फाटीं गेल्यात. एक ल्हानशें कमिटमेंट करून ते फाटीं गेल्यात. ते खंयच्याय सभेक ते वचोंक ना. उदकाच्या बाप्तिस्मांत हें करून पाटलाव तांणी करूं ना. केला जाल्यार अर्द कुरा ते केलां. कित्याक म्हळ्यार तांचें तें सारकें काम जावंक तांणी सोडूं ना. आज आनी एक संगत आमी पळयता, दुखाची गजाल. सुवार्ता दिवची जबाबदारी कोणाची म्हणून आमी सवाल विचारले आनी एक बायबल स्टडी त्याच विशयांत आमी केली. आनी तेंच आज परत हांगासर हांव सांगूंक आशिल्लें. सभेन कितें करूंक आशिल्लें गे, सभेच्या कुटुंबांनी कशें करूंक आशिल्लें गे, आमी हांगा पळयता. कुटुंबांत हांव आनी सभेची जबाबदारी ती करनातले वरवीं मस्त मिसांव ऑर्गनायजेशन मिशन एजन्सीज म्हूण आमी म्हणटा. नांवां काडची गरज ना. आमकां गोत्त आसा हांगा आमच्या शहरांत येतात, आमच्या सभेक येतात. रिसंटली एक तांचें मिटींग जाल्लें. ते सभेक येतात. ते सभेक येवन डोनेशन विचारतात, मेंबरशीप कार्ड घेतात, पयशांचे सहाय्य विचारतात. ते मिटिंगां करतात, आपयतात.
तांची सेवा केली. ग्रेट कमिशन फुलफील करचें म्हण सांगतात. ग्रेट कमिशन फुलफील करतात गी, ते करतात गी. हांव कोडी काडच्या खातीर म्हणचें न्ही. हांवें सगळ्या म्हजे विशयान ती पळोवन, आमच्या सभे विशयान ती पळोवन, ह्या मिशन एजन्सी विशयान आमी पळयता. सबार मिशन एजन्सी कितें करतात, तांचें वावर फकत ते थोडे एक न्यू टेस्टमेंट डिस्ट्रिब्यूट करचें या गॉस्पल लिटरेचर डिस्ट्रिब्यूट करचें. ताचे वरवीं सुवार्ता प्रगट जायना. सुवार्ता प्रगट करची म्हळ्यार कितें, जिनये मुखांतर आमी पयल्लें आमी तशें जियोवन दुसऱ्यांक साक्ष जावन आमी साक्ष दिवचें उतरांनी. जिनयेंत आनी उतरांनी आमी साक्ष दिवची जावन आसा. तें करनातल्यार सुवार्ता प्रगट जायना. सबार पोटी सभेन कितें केलां, सभेन आपणाचें कोशेर्द, आपणाची सूख समजोवन आमकां करूंक जायना, देखून दुसरे कोणी करतात देखून तांकां आमी कुमक दिवया, तांचे मेंबर्स जावया, तांकां इल्ले पयशे दिवया म्हूण चिंतून आमच्या कोशेर्दाक शांत करचे खातीर आमी थंय येता, त्या मिटिंगाक वता आनी आमी चिंता, आमी इल्ले पयशे दिले, सुवार्थेक ते वेतात, सुवार्थेक ते वसनात, सुवार्ता प्रगट जायना. सुवार्ता प्रगट करी जे कोणें क्रुसेडा मुखार, हांवें सांगलें क्रुसेडा मुखांतर कितेंय विशेश जाल्लें कांय ना. जर तुवें कोणाक दिलाय, ते आयिल्ले कोणी आसले जाल्यार ते कमिटमेंट करतात जावेत. महा आदेश ग्रेट कमिशन फुलफील जावचें केदाळा सभा थंयसर स्थापन जातात. क्रुसेडांनी आसले खंयच्या सभेक ते वेतात, ते सभा स्थापन करतात की क्रुसेड करतले. टेले एव्हांजेलिस्टां मुखांतर येवचे ते खंय वेतात, खंयच्या सभेक वेतात, खंयच्या पुणी सभेक वेतात गी, ते शिस्त जातात गी. देवाचें येवजन ओन्ली सभा स्थापन करचें, एकल्यान आसूंक न्ही, एक कमिटमेंट करूंक न्ही. बगार क्रिस्ता थंय आसून उदकाचें बाप्तिस्म घेवन शिस्त जावन ताणें मुखार वचचे खातीर हेंच सगळ्यांतल्यान त्या धर्मत्वाच्या कृत्यान हेंच जाल्लें आमी पळयतात. सभा स्थापन जाल्यो, सभा स्थापन करूंक देवान आमकां आपयलें. दुसऱ्यांच्या सभेंतल्या लोकांक घेवन सभा स्थापन करूंक न्ही. बकार नव्या आत्म्यांक सुवार्था मेळाशी करून एक सभा स्थापन करूंक. आज मस्त पोटी अशें जाता, दुसऱ्यांच्या सभेंत आसलेल्या लोकांक टार्गेट करून, तरणाट्यांक जावं दी, या हेरांक जावं दी, कुटुंबांक जावं दी, या असंतुश्ट आसलेल्यांक जावं दी, तसल्यांक टार्गेट करून एक दुसरी सभा स्थापन करची. जर तर तूं सुवार्ता दिवन सभा स्थापन करनाय, लिडर्सांक उठयनाय, देवा खातीर तूं वचनाय, सॅक्रिफायस करून वचनाय, कसलें प्रयोजन. आसल्ल्यांक काडन आनी एक कर, ती सुवार्ता न्हय, ती महाआदेश न्हय. दुसऱ्यांनी सोम्यातय ये जय, दुसऱ्यांनी सोम्यातय वाडा जय, दुसऱ्यांनी लिडर्स जाय, दुसऱ्यांनी सुवार्ता प्रगट करून दुसरे कडेन वसा जाय. तशें जावचे खातीर आमचें मागणें जाय. तर तशें जायचे जाल्यार आमी आमचें घराणें सुवार्थेचें केंद्र जाय. एका सभेंत सबार घराणीं आसात, सबार कुटुंबां आसात. ती हर एक घराणी जर सुवार्थेचीं केंद्रां जातीत जाल्यार कशें सुवार्थेक सुंदर रावन, क्रिस्ताक अधीन जावन जियोवन, क्रिस्ताची कुशी करून एक पृथ्वेचें मीठ जावन, संवसाराचो उजवाड जावन, बऱ्या कामां वरवीं हें सकट आमी पळयता. दयाळ करण्यो करून दुसऱ्यांच्या कश्टांत पावोवन आनी अवकाश रचून, दुसऱ्यांनी आमचें जिवीत पळोवन सावलां विसारचें बरी करूंक. भावार्थी न्हय आसल्ल्यान तूं कित्याक असो, तुजें तें आतां हांव बदलावन पळयतां. कित्याक ती बदलावन, कशी ती बदलावन आयली. तूं असो आसलोय सायबा पयलें, तूं इतलें पियेतालोय, तुज्या बायलेक मारतालोय, तुज्या भुरग्यांक तूं बरें करून पळयनातलोय. आतां कित्याक तुजें तें बदलावन जाल्या. ती बदलावन दाखोवचें तसलें जिवीत क्रिस्ताच्या शिकवण्याक तें वळख जावन बदलावन जावचें तसलें. जर आमचें थंय आतां हांव हें सांगता आसतना एक कांतोवन येता जाल्यार पळयतात मुखार, कंडेमनेशन न्ही, कांतोवणी. होली स्पिरीट डजंट कंडेम, होली स्पिरीट कन्विक्स टू रेज द बार. आमचें जिविताचें तें एक बार, एक स्टँडर्ड खंयचें आसा की तें उबारून क्रिस्ता सारकें आमचें जिवीत जावन आमच्या मोगा वरवीं आमी एकामेकाचो मोग करतले, सभेंत मोग करतले वरवीं, आमच्या कुटुंबांत मोग करतले वरवीं, आमच्या कुटुंबांत झगडें आसलें तें नपयस जाल्ले वरवीं
आमचो मोग दुसऱ्यांक दिसचें बरी आसलें पळोवप. तें सक्कड पळयत आसतना आमची कुटुंबां ती कॉर्नेलियसाच्या कुटुंबां बरी जातात, ती पळोवंक जातात, ती पळयतात, आमचें जिवीत पळयतात. आनी थंयसर ते दोंगरा वयलें शहर म्हणटा मातेवाच्या वांजेलांत 5व्या अध्यायांत 13 ते 16 म्हणसर आमी पळयता. 1 Peter 2:9 पळयता आमी. तुमीच ती विंचून काडलेली कुडी, आमी विंचून काडलेली कुडये बरी आसांव गे, आमचें जिवीत तशें आसा गे. ह्या आयतारा दीस तें करता म्हणून आमी बरें करून नाचता, ताळयो मारता आनी सांगता एकामेकाक तूं विंचून काडलेली कुडी संतोश पाव. हांव परत सांगता संतोश पाव म्हूण सांगून तें सांगिल्ले तक्षण जाता गे. ह्या म्हजें जिवीत तशें आसा. जिविता मुखांत हांव तें सेलेब्रेट करता. हांव विंचून काडलेली कुडी, रायाळ याजक वर्ग, हांव याजकाची सेवा करता, सभेंत याजकाची सेवा करता, देवाक आराधन भेटोवन याजकाची सेवा करता, संवसाराच्या मनशांक क्रिस्ताक वळखनातल्यांक तांचे खातीर मागोवन याजकाची सेवा करता. याजक म्हळ्यार कोण? देवाच्या मदें आनी मनशां मदें आसचें तें सेवा करनासचें तें करता. करुणा सांगी म्हाका तसं सावली सांगी, हांव म्हाका तसं सावली सांग तें करचे खातीर रायाळ याजक वर्ग, देवा सस्सू विशेष लोक. कित्या खातीर? ताची ती कृत्यां, अद्भुत कृत्यां ती दाखोवन दिवचे खातीर, गुणगान करचे खातीर, ताका महिमा दिवचे खातीर, ताची स्तुती करचे खातीर खंयच्यान जिविता मुखांत. आयतारा दिसा कंतार म्हणून न्हय, आमचें कंतार जावन तें गेलां, पूण जिवीत तशें ना जाल्यार सुवार्थेचें केंद्र जावंक तुमचें जिविता मुखांत तें करचें. उतरान आनी जिणयेंत जावन साक्ष जावन आमी तें करचें जावन आसा. कॉर्नेलियसाच्या घरा बरी, लिडियाच्या घरा बरी, जैल अधिकारीच्या घरा बरी, आनी कितलींशीं घरां आमी उडास करयत. आक्विला आनी प्रिसिलाच्या त्या घराण्या बरी, घराणी देव विंचता. स्टेफानस म्हणून आमी पळयता, कितलीं जाणां उदाहरण जाय आमकां. 1 Corinthians 16:15 पयल्या कोरिंथकारांच्या पहिल्या पत्रांत 16व्या अध्यायांत 15व्या वचनांत स्टेफानस म्हणल्याचें ताचें आनी ताच्या घराण्या विशयांत आमी पळयता. 1 Corinthians 1:11 आनी एकल्या विशयांत आमी पळयता. अपोस्तलांच्या कृत्यांत 18व्या अध्यायांत 8व्या वचनांत क्रिस्प कोंकणींत ताप्प बरयलां थंयसर क्रिस्त म्हणून, क्रिस्त न्हय क्रिस्प ताचें आनी ताचें घराणी तसली सुवार्थेचीं केंद्रां जावन उरचे खातीर घराणी म्हणटा आसतना खंयचें घराणें? कॉर्नेलियसाचें घराणें म्हणटा आसतना ताचें न्युक्लियर फॅमिली, ताचें स्वंत कुटुंब आनी ताच्या घराण्यांत काम करचें तें सक्कड सेवक ताचे थंय आसले, ताची सैरें, ताचे इश्ट सगळ्यांक शेजाऱ्यांक सगळ्यांक कोणाक पुरो आपयलें ताणें. आनी ग्रीक भाशेंत एक शब्द उपयोग करतात, ओयकोस म्हणटात. हाऊस होल्ड म्हणटा आसतना ताका ओयकोस म्हणटात. आमचे आतांचे बरी ल्हान कुटुंबां न्हय, कुटुंबाचें तें व्हडलें कुटुंब, सगळें विस्तारलें तें कुटुंब तांकां सांगता गो. आनी तातूंत कोणाचेर तुजें एक स्पियर ऑफ इन्फ्लुएन्स इंग्लिशान म्हणचें जाल्यार तुजो प्रभावाचें तें एक प्रभाव पडचें तसलें कोणाक पुरो सक्कड तुज्या प्रभावाच्या त्या हाचे भितर आसात गी, परिदे भितर आसात गी, प्रभावाच्या परिदे भितर तूं कोणाक सदांनीत मेळटाय, कोण तुका मानता, कोण तुज्या लागसार आसा, कोण तुज्या अधिकारा भितर आसा, कोणा सांगता तूं काम करताय, कोणा सांगता तूं बिजनेस करताय, कोणा सांगता तूं जियेताय, कोणा सांगता चड तूं बरसताय, कोण तुजे बोवारी आसात, कोणा कडेन चड उलयताय तूं हर एका दिसा, तें जावन आसा तुजें ओयकोस. सो ओयकोस देव तुज्या अधीन तें दिता. ओयकोस एवांजलिजम म्हणटात, हाऊस होल्ड एवांजलिजम म्हणटना ओयकोस एवांजलिजम. तुजीं इश्टां, तुजें तें ग्रूप, तुजें जावयेत खंयच्याय दुसऱ्या हातूंत कलेंगे एसोसिएशन तूं सांगता मेळटाय, पेरंट्स टिचर्स एसोसिएशन सबारांक तें आसा. तर एक कडेन तुजें तें ओयकोस जावन आसा, शिक्षे कडेन तुजें ओयकोस तें जावन आसा, तुजीं सांगाती
तुजे सांगाता कोण आसात केदाळय बरसोंची तसली तुज्या लागशिली ती तुजी वैकोस सुवार्ता दिवंक. फॅमिली म्हणटा आसतना तुजें कुटुंब मात्र न्ही, तें सक्कड ताका देव आमकां आपयता. सुवार्ता बदलनातल्यार सुवार्ता आमकां बदली ना जाल्यार आमकां कितेंच तें करूंक शकना. सो आमच्या तर एका दिसाच्या त्या जिविता मुखांतर आमी जियोवच्या मुखांतर ते एका देवाच्या सेवकान आदले फावटी सांगिल्लें की म्हाका उडासना तें सांगता. तर तो अशें सांगता, प्रीच द गॉस्पल ऑलवेज, समटायम्स यूज वर्ड्स. तो सांगता म्हळ्यार तूं सुवार्ता केदाळय प्रकट करीत राव आनी गरज पडटा आसतना मात्र उलय म्हणटात. म्हळ्यार तुवें उलोवच्या किसड तुजें तें सुवार्ता लावडर दॅन युअर वर्ड्स थ्रू युअर लायफ. लेट युअर लायफ स्पीक लावडर दॅन युअर वर्ड्स. तुज्या जिणये मुखांतर ती सुवार्ता तूं देखूनच आपोस्तलाच्या कृत्यांत एक 8व्या वचनांत पयल्या अध्यायांत 8व्या वचनांत सांगता, पवित्र आत्मा तुमचेर येताना तुमी साक्ष जातेल्यात. कोंकणींत तें कितली मिस्टेक आमची जाता म्हणून आमी पळयता. आमचे चिंताप साक्ष दितेल्यात. साक्ष दिवची न्ही, साक्ष जावचें. यू वील बी माय विटनेस, नॉट यू वील गिव विटनेस एज इन द कोर्ट. वचून तुमी साक्ष जातेल्यात. बाय युअर लायफ यू वील बी माय विटनेस. तुमी म्हजे साक्ष जातेल्यात. कशें? तुमच्या जिविता मुखांतर. बाय युअर लव दे वील नो दॅट यू आर माय डिसायपल्स. साक्ष जातेल्यात. तुमच्या मोगा वरवीं तुमी साक्ष जातेल्यात. तुमच्या जिणये वरवीं तुमी साक्ष जातेल्यात. तुमच्या कामांत तुमी साक्ष जातेल्यात. तुमच्या शिकपांत तुमी साक्ष जातेल्यात. तुमी काम करता आसतना, रिमोट काम करता आसतना या थंय वचून काम करता आसतना थंयसर तुमी साक्ष जातेल्यात. तुमी मोस करनात आसतना विश्वासी जावन देव पळयता म्हणलें उडासतो. दुसऱ्यांनी पळयनातल्यार देव पळयता म्हूण सांगून. तुमचें बिझनेस करता आसतना देव पळयता म्हणलें उडासतो. देवाक हांवें मेसवजें. तुका मानवल्लें जावं म्हजें जिवीत सोम्या. तुका मेसवल्लें जावं न्ही, तुका मानवल्लें जायजें. मनशाक न्ही, तुका मानवल्लें. तसलें जिवीत हांव जियोवन आसता आसतना देव भिरांतीचें जिवीत, देवाक महिमा दिवचें जिवीत, देवाक खुशी जावचें तसलें जिवीत, ताची खुशी करचें तसलें जिवीत म्हजे कडेन आसता आसतना आपापीच म्हाका साक्ष जावंक साद जाता. आनी त्या दाळा हांवें वचून दुसऱ्यां कडेन सांगता आसतना तीं आयकतात. तर आयच्या समाजांत आमी पळयता आमकां मस्त म्हज्या जिवितांत, आमच्या जिवितांत आमी फ्लॅटांत रावतल्या आमकां मस्त जाणांची वळख ना. कित्याक म्हळ्यार आमी हर एकलीं एका थोडे फावटी आमीच पयस रावता. आमकां बरसोंक नाका, पूण आमी बरसनातल्यार कशी सुवार्ता दिवची. आनी एक संगत ह्यात हाका संबंद जाल्ली. आजकाल आमी हर एकी आमी दुसऱ्या सांगात आमी बरसना, मेळना, लोकांक मेळना. कामां घरांत करूंक जातात, रिमोट हें करना. आमकां जेवण जाय जाल्यार हॉटेलाक वचचें म्हणना, रेस्टॉरंटाक वचचें म्हणना. आमी ऑर्डर करयेता हांगा मस्त जाण कितें जाय तें शॉपांतलीं ऑर्डर करून घरा हाडटात. आमी एकामेकांतावन पयस, लोकांतावन पयस आसा. मस्त जाणां एकसुरी आसात, मस्त जाणां कश्टांचेर आसात, मस्त जाणां कोणूच नातल्लीं आसात. आमकां कळना पूण पवित्र आत्मा चलयता जाल्यार. आमी एक टेस्टिमनी आयकली आमच्या दुसऱ्या एका जाग्याचेर. हांव बायबल स्टडी आमचे कलेक्टीव डिस्कशनल बायबल स्टडी आमचे थंय जाता आसतना ह्या विशयांत आमी डिस्कस करनासलें. जें कितें हांव शिकोवन आसा तें फस्ट प्रिंसिपल्स ऑफ क्रायस्ट म्हणल्यार त्या एका बुकांत हांव सोम्यान म्हजे कडेन उलयल्लें तें हांव सांगतें आसा तुमचे कडेन. त्या वेळाचेर तो एकलो तोय सेवाय करता, कामय करता. तो सांगा लागलो ताच्या शेजारच्या एकल्या काम करतल्या एका स्त्रियेक तिची चावी मिस्टेकान कारांत उरली की घरा भितर वचोंक जावना. तिचो घोव येता म्हणसर तिणें भायर उराजें पडलें. त्या वेळाचेर तांचें घर ताणें उक्तें केलें. शेजारांत आसचें. मागीर तांचे कडेन उलयता आसतना तांचे विशयान एकामेकाचें तांकां कळ्ळें. आनी तो सांगता ह्या कॉर्नेलियसाचें मॉडेल ताका उडास येवन ताणें
तांच्या भुरग्याच्या बर्थडेक ताका तिका आनी तिच्या घरच्यांक सगळ्यांक तांच्या त्या फंक्शनाक आपयलें. तांच्या त्या एका कश्टांच्या गरजेच्या वेळाचेर पावल ह्या हेर कोणी आनी एक एकल्यान उदाहरण दिलें. दुसऱ्या शहरात हांव आंध्र प्रदेशांत हांव आयिल्लीं बँगलोर थंयसर आसता आसतना तांकां कोणी नात. ल्हान भुरगीं आसा बाळान जाल्लीं बाळान जावन चड तेंप जावना. हॉस्पिटलाक एडमीट जायचें पडटा तांच्या घरच्यांक सेवा करूंक कोणी नात. त्या वेळाचेर तांकां सेवा दिवंक तांकां कुमोग करूंक कितें जाय तें कुमोग करूंक हॉस्पिटलाक व्हरून सोडूंक थोडे फावटी जेवण तयार करून दिवंक. कुटुंबाची न्ही सभेची न्ही पूण तशें केल्ले व्हरून आमी पळयता तांकां एक अवकाश थंय उक्तो जालो सुवार्थेचें केंद्र जावन. आमी जर असल्यांत आमी वचना आमकां अवकाश मेळना. तशें केल्लें तक्षण म्हणचें न्ही हांवें पूण तें एक अवकाश तो बांदून व्हरून आमकां सुवार्थ दिवंक क्रिस्ताचो मोग दिवंक आमी तुमच्या कश्टांत पावोवंक आसाव. आमी स्वार्थान न्ही तांकां बरें जावचे खातीर तांकां क्रिस्ताचो मोग मेळचे खातीर तांकां बचावी लाभचे खातीर तांकां क्रिस्ताचें समाधान मेळचे खातीर तांकां स्वस्थता मेळचे खातीर क्रिस्त कितें सेवा हाडून आयलो तें सकट तांकांय मेळचे खातीर त्या खातीर एक सॅक्रिफायस त्या खातीर एक आमचें घर आनी घराणें आमचें काळीज उक्तें दवरूंक आमचे दोळे उक्ते दवरूंक पळोवंक समजोवंक कश्टांत आसल्यांक मजत करूंक त्या मुखांत आमी वी एडॉन द गॉस्पल आमकां मेळिल्ली ती सुवार्थ आमचे ती जारयेक आयल्या आमी बदलल्या आमचे चिंता बदलला आमची दिस्त बदलल्या आमी क्रिस्त पळोवचे बरी पळोवंक आशेता क्रिस्तान कुमोग करूंक सांगिल्ले बरी आमी करूंक आशेता तें आमचें ते दाळा आमी आमचें कुटुंब एक सुवार्थेचें केंद्र जावंक घराणें केंद्र जावंक आमी अवकाश करून दिवची तसलीं जावन आसा. कशें आमी सुनगरायता तें एक थोड्यो एक 2-3 वचनां आमी पळोवन उपरांत आखेर करूंक हांव आशेतां. ओके टायटस तिताच्या पुस्तकाक आमी वेचन जाल्यार त्या वेळा आमकां कळटा थोडे फावटी आमी गूड वर्क्स म्हणटा आसतना आमी गूड वर्क्सा वरवीं आमकां बचावी मेळना म्हणलें तें एक आमी त्या विशयान मात्र आमी उलोवन आसलो एक काळ आसलो बरीं कामां करतल्या विशयान. कॉर्नेलियसाच्या विशयान आमी पळयता बरीं कामां करतलो तो बरीं कामां करतालो दान धर्म दितालो. सो देखून आमी क्रिस्ताचो म्हणटल्यांत ती बरीं कामां खंयसर आसात आमी कुमोग करता कश्टांत आसल्ल्यांक आमकां आमच्या तांकी परती थोडे फावटी तांकीक मिरवोन सॅक्रिफायस करून जन्मीन कश्ट आसल्ल्यांक कितें पण कुमोग करता आमचें तावन जाता ह्या आमच्या विशयान आमी स्वार्थान आसता. टायटस 1:16 आमी पळयता पयल्या अध्यायांत 16व्या वचनांत आपूण देवाक वळखता म्हूण ते म्हणटात पूण आपल्या करण्यांनी ते देव ना म्हणटात. ते सकट हेरांक कांटाळेचे कोणाचीच मुला नासतना चलतले आनी खंयच्याय बऱ्या कामाक उपकाराक पडनातले. ओके बऱ्या कामाक उपकाराक पडनातले आनी आपल्या करण्यांनी ते देव ना म्हणटात. वळखता म्हणटात आपल्या करण्यांनी ते देव ना म्हणटात म्हळ्यार तांचे ते बरीं कामां नातल्ल्या विशयांत उलयता. ओके दुसरो अध्याय दाता 14 म्हणसर आमी पळया 9 वाचता. गुलामांक कशी बूत सांग गुलामांक म्हणटा दुसऱ्यांच्या अधीन काम करतल्यांक म्हूण आमी समजयता. आतां गुलाम कोणी नात तांणी आपल्या धन्यांक काम दिल्ल्यांक सर संगतींनी कालजाय जाय पाटी जाप दिनासतना तांकां मेसवंक सोदी जाय. तांणी सोरी नाये बगार आपले चालींत प्रामाणीक आनी विश्वासी म्हूण दाखय जाय. अशें केल्ले वरवीं देवा आमच्या सोडवंदराचे शिकोवणेक सर वाटांनी ते गौरव हाडटले. हेंच वचन जावन आसा इंग्लिशान हांवें सांगचें हांवें तें ट्रान्सलेट करून सांगलें सुरंगा रावचें म्हूण सांगून
दे वील एडोन द गॉस्पल ऑफ आर लॉर्ड जीजस क्रायस्ट म्हणून सांगता हांगा क्रिस्ताच्या शिकवणेक या क्रिस्ताच्या सुवार्थेक सुरंग रावचें एडोन म्हळ्यार आमी सुरंग रावचें वा नेसचें आमी पांगुरचें ती पांगूर आमी ती सोबीत करची ती सोबीत म्हूण दाखोवचें ताका गौरव वाडचें तशें तें इंग्लिशांत तशें सांगता ओके सगळ्या मनशा कुळाक तारण हाडच्याक देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या सर्व अधर्म आनी संवसारी आशा सांडून ह्या संवसारांत नितीन आनी भक्तीन जियोंक आनी आमच्या वर्त्या देवाच्या आनी सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या महिमे बरीत येणाक बागी बरोवशान वाट पळोवन रावोंक ती कृपा आमकां शिकयता आपणाकच ताणें आमचे पासत बलिदान कसो भेटोवन दिलो सर्व खोटेपणांतली आमकां सोडोवचे खातीर आनी आपणाक मानवता आनी बऱ्यो करून आदारूंक उर्बेता तसली एक पर्जा विंगड करून दवरचे खातीर ताणें हें केलें कित्या खातीर पर्जा ताणें विंगड केली टू डू गूड वर्क्स बऱ्यो करून आदारूंक ओके मानवता तसलें आपणाक मानवता तसले बऱ्यो करण्यो आदारूंक उर्बेता तसली एक पर्जा तर उर्बे म्हणजे तसली गूड वर्क्सा विशयांत आमकां पळोवंक तें करूंक देव आमकां फावो करून तिसऱ्या अध्यायांत पयलें वचन अशें सांगता सरकाराक आनी अधिकाऱ्यांक काल रावचो आनी तांकां विधेय जावचो तांचो कायदो म्हणून तुज्या लोकांक उगडास कर कसलेय बऱ्या कामाक हात दिवंक तांणी कबूल आसा जंय म्हूण तांकां सांग परतून सांगता बऱ्या कामाक आनी अधिकाऱ्याक खाल जावच्या विशयांत तें थंयसर सांगता असली जिणी आमचे कडेन आसतना आमकां दुसरे पळयल्ले आमकां पळयतात आमचो अधिकाऱ्यांक आमी कसो मान दिता कशें आमी खाल जाता तें सकड आमी पळयता आनी बऱ्या कामाक हात दिवंक तांणी कबूल आसूंक तिसऱ्या अध्यायांत पयल्या वचनांत आमी पळयता आनी अखेर करच्या पयलें किर्तन 19 आमी या किर्तन 19 19 Psalm 19 तें अशें सांगता आकाश देवाची महिमा वर्णिता अंतरळ ताच्या हातांची कृत्यां परगटता एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगता एक रात दुसऱ्या रातीक ही खबर कळयता उलोवप ना उतरणांत तांचो ताळो आयकूंक येना तरी पृथ्वेर शेकान शेक तांचो ताळो गाजता संवसाराच्या शिमा पर्यंत तांचो संदेश पावता आकाशार सुर्याक ताणें एक तंब घाला णवऱ्या बरी आपल्या लग्ना कुडांतलो तो भायर सरता विरा भाशेन उल्हासान आपली धांव मारूंक येता मोळबाचे एके शिमेर तो उदेता आनी आनी एके शिमे पर्यंत पावता ताचे दगींतलें कितेंच लिपोवंक जायना एक तावन 6व्या वचना विशांत पर्यंत आमी वाचता आनी थंयसर इतलें मात सिंपल हांव सांगता सूर्यो कितें करता सूर्यो तो भायर येता आनी उरिल्लें पुरो सांगता आकाश देवाची महिमा वर्णिता उलयता की उलयना अंतर ताच्या हाताची कृत्यां परगटता उलयता की उलयना एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगता एक रात दुसऱ्या रातीक ही खबर कळयता उलोवप ना उतरणांत तांचो ताळो आयकूंक येना तरी पृथ्वेर शेकान शेक तांचो ताळो गाजता उतर नासतना कितें गे ती परगट करतात अंतरळ गाजयता जीवन देवाची महिमा म्हूण आमी तें कंतार गायता ओके तें हांगासर तेंत सांगता दाविदाचें किर्तन दावीद थंयसर वर्णिता ताका अर्थ तें पळोवन तें प्रकटण ताका तें अर्थ जाल्लें ताका तें विवर्सून सांगता तो सांगता उलोवंक जायना उलोवचें ना उतरणांत तांचो ताळो आयकूंक येना तरी तांचो ताळो गाजता उलोवंक उतरनातल्या रितीन ताळो तांचो गाजता सूर्योय तशेंच करता तो ताचें काम करते आसा सो हातूंत हांव कितें सांगूंक आशेता म्हण इतलेंच आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत हें तांचें डेयली कोर्स हें जाते आसा आनी सांगता उलोवणें नासतना हांवें आखेर करतना केवडोल म्हणलें हांवें सुवार्ता केदाळे परगट कर थोडे पोटी गरज पडटा आसतना उतरां उपयोग कर म्हळ्यार उतरांच्या की चड तुज्या जिणये मुखांत सुवार्ता परगटूंक हांगासर कशें जाता की त्याच रितीन आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमकां एकच कितें सूर्यो कशें थंयसर तें काम करते आसा आनी अंतरळ आनी हर एक तें ताच्या हाताची कृत्यां कितें ती परगटतात उतरनासतना परगटतात त्या रितीन आमचें जिवीत सोम्या खातीर ताची महिमा परगटचें ताच्या खातीर साक्ष जावन रावचें
उतरांच्या काही वर्त्या रितीन आमच्या जिविता मुखांतर सुवार्ता ती प्रगट करचें. तशें करता आसतना दुसऱ्यांक सुवार्ता दिवंक ती सावालां आमचे कडेन विचारतात आनी त्या वेळार सुवार्ता दिवंक आमकां साध्य जाता. देखून आज आमी उडास करचें कितें म्हळ्यार सुवार्ता दिवंक कोणाक कुटुंबांक कोर्नेलियसाच्या कुटुंबां बरी जावन आमी आसूं घराणें जावन आमी आसूं हांव आनी म्हजें घराणें सोम्याची सेवा करूं ताचे विशयांत उलोवंक ताचे खातीर जियोंक आनी तें जियेत आसतना म्हज्या मोगा मुखांतर म्हज्या जिविता मुखांतर म्हज्या बऱ्या करण्या मुखांतर क्रिस्ताची सुवार्ता म्हजे सुंदर आयिल्ल्या मुखांतर म्हजें चिंताप तें कुसदें संवसारीपणाचें संवसाराच्या त्या संगतींनी तें बुडोवन गेल्लें न्हय. म्हजे दोळे म्हजे अत्रेग म्हजें जिवीत म्हजी कर्तुवां म्हज्यो करण्यो म्हजो संबंद दुसऱ्या लोकां कडेन त्या तातूंत सक्कणांत तें संवसाराचें चिंताप न्हय बगार देवाचें चिंताप देवाक मानवचे रितीचें चिंताप. हो एक देवबिरांचो मनीस हो दुबळ्यांक पावसो मनीस कश्टांतल्यांक पावसो मनीस हो एक बरो मनीस हें बरें करतलो मनीस तसली साक्ष घेवन आनी हांव कित्याक असो म्हणलें तें सांगूंक आनी कांय नातल्यार एक म्हजें तें केदाळे तें आसूंक हांव कुड्डो जावन आसलो पूण आतां पळयता म्हणलें बरी त्या एका मनशान म्हजे कडेन केदाळे तें सोम्यान म्हजें तें कितें केल्लें म्हणलें दाखोवन दिवचें तसलें आनी हेरांक आमकां उपराटतल्यांकी आमकां विरोध रावतल्यांकी आमकां पाड आशिल्ल्यांकी तांकांय आमचे विरोध उलोवचें तसलें आमी जावन अवकाश दिनासतना तांणी आमकां विरोध उलोवचे कडेन दुसऱ्यां कडेन घाली म्हणटी जाल्यार तांच्या काळजांत भितर ताचें तें कांयच ना आमकां मेळना म्हणलें तसलें एक सक्सेचें जिवीत आमचें जावचे खातीर प्रत्येक मीठ जावन सावळी जावन उजवाड जावन तसलें एक जिवीत जिवन कोर्नेलियसाच्या जिविता बरी कोर्नेलियसाच्या घराण्या बरी आमी आसून आपोवचें तसलें जावन सत्कार करचे तसलें जावन दुसऱ्यांनी येवंक आशेवचें तसलें जावन आमी आपयत आसतना खुशेन येवचें तसलें जावन आनी खंयसर आपोवचें आमी सबार पोटी आमी आपयता सभेक ये आमच्या सभेक आमी घरा आपोवया कोर्नेलियसान ताच्या घरा आपयलें आमी आमच्या घरा आपोवन तांकां मोग तांकां सुवार्ता मेळचे बरी तशें आमी करया. तशें आमी केल्लें त्या दाळा आमी सुवार्थेची केंद्र जातलें. आमचें मागणें आमची आशा म्हजी आशा आमची सक्कड घराणी ती सुवार्थेची केंद्रां जावन दित आमच्या जिविता मुखांतर आमच्या मोगा मुखांतर कश्टतेल्यांक एकसुऱ्यांक खरो मोग क्रिस्ताचो निस्वार्थी मोग निश्कपटी मोग दाखोवचें तसलें आमची घराणी जावच्याक आमची कुटुंबां जावच्याक आमचें काळीज उक्तें आसच्याक आमचें घर उक्तें आसच्याक घराणें उक्तें आसच्याक सोम्याचो मोग आमकां दाखोवंक साध्य जावच्याक हें एक मागणें आमचें जावन दी. एकामेका खातीर आमी मागया आमकां चड आनी चड तूं कर सोम्या तशें जावच्याक आमचें मागणें. म्हजें समर्पण हें ह्या विशयांत एक पेपर बरोवंक म्हाका आसलें आनी तातूंत हांवें थोड्यो संगती बरयल्यात म्हजे विशयांत आमच्या सभेंतल्या घराण्या विशयांत उपवास करून हांव मागतलो आमची घराणी सुवार्थेचीं केंद्रां जावच्याक म्हूण सांगून आनी तें हांव करतें आसां हांवें केलां करतें आसां मागोवंक. देखून चड आनी चड आमचें जिवीत सोम्याक एक साक्ष जावन आसूं आयताराचे क्रिस्तांव जावन रावन आमी कोणाचेर प्रभाव घालूंक जायना पूण आमचें जिवीत तें बदललें आसता आसतना सगळे विरोध उलोवन सभेच्या वडिलां विरोध उलोवन आमी कोणाक साक्ष जावंक जायना. दुसऱ्यांक सकयल घालून आमी क्रिस्ताच्या सुवार्थेचें केंद्र जावंक जायना. आमच्या भुरग्यां मुखार आमी ह्या सभेच्या वडिलांक दुरसोवन आमी सुवार्थेचें केंद्र जावंक जायना. आमचें जिवीत ताका मानवल्लें आमचीं उतरां ताका मानवल्लें आमचो मोग ताका मानवल्लें आमच्या मोगा मुखांतर आमी साक्ष ताचें शीस म्हणलें दाखोवन दिवचें तसलें जिवीत आमचें जावचे खातीर आमचें चड आनी चड मागणें जावन दी.
आमी कोर्नेलियसा बरी थोडेपणीपणी असल्या संगती खातीर उपवास करून आमी मागया कालती जावन देवा तुजें योजन आमचे थंय तूं साध्य कर, आमच्या कुटुंबांनी साध्य कर, आमच्या घराण्यांत तूं साध्य कर, आमच्या सभेंत तूं साध्य कर, आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागया. आमच्या कुटुंबा सोम्या तूं तसलीं कर सोम्या, कुटुंबां तसलीं कर सोम्या. आमच्या कुटुंबांत तुजी सकत पळोवंक मेळोंक दी, आमचे चड आनी चड तुजी सकत पळोवंक मेळोंक दी. आमच्या मागण्याच्या वेदी बांदून थंयसर आमी ते सांगाता मागणें करता आसतना आनी तुजें काम थंयसर जावचें पळोवंक आमकां साध्य कर. आमच्या मागण्या मुखांत दुसरीं तुजें थंय येवंक साध्य कितलेपणी आमी मागता तसल्या संगती खातीर कुटुंब जावं, आमच्या लोकां खातीर बर्डन आशिल्ल्यां खातीर तशें करूंक देव आमकां चड आनी चड मुखल्या दिसांनी साध्य करून दी. हे मागणें करया. मंगळा सोम्या हे आमचें एक काळजाचें ध्यान तें जावन आसा. कोर्नेलियसाच्या त्या घराण्या मुखांत आमी सबार संगती शिकल्या हांव सोम्या. मिशन एजन्सी तुजें योजन न्हय जावन आसलें पूण थोड्यांनी बऱ्या मनाच्या मनशांनी खंडीत थंयसर एक मेट काडलें. कित्याक सभा चलवली, सभेंतलो लोक चलवले, सभेंतले लिडर चलवले, सभा कुटुंबां चलवलीं. सुवार्ता ती व्हरनोसोंक पूण ती सुवार्ता दिवची रीत बदलली काळ वेता आसतना. कित्याक त्या संस्थांनी थंयसर सकट मेंबर्स जावन आयलीं. ते बर्डन आसलीं जाणां उणी जालीं पूण एक नांवा खातीर काम करचें तसलें. फकत ते एक लिटरेचर डिस्ट्रिब्यूट करचें तसलें येवन आज सुवार्ता परगट करची कोणूच नाच जाल्यां सोम्या. देखून आज आमी तुज्या मुखार खालती जाता हांव, तुजे कडेन बक्षणां मागता हांव आमच्या चुकी खातीर, आमच्या बिया खातीर. थोडे फावटी बियान आमी फाटीं उरल्या, थोडे फावटी आमचे थंय बर्डन नासतना आमी फाटीं उरल्या, थोडे फावटी आमी हेरां संगतीचो मोग करून तुज्या संगतीक फाटीं आमी सोडलें. देखून आमकां बक्षीस सोम्या. तुज्या सभे विशांत, तुज्या काळजाच्या अत्रेगा विशांत, सभा दुसरे कडेन स्थापन जावच्या विशांत त्या खातीर मागोंक सांपावलान सांगलें. म्हजे खातीर तुमी मागा सुवार्ता परगट करचे खातीर आनी तुमकां एक अवकाश मेळचे खातीर, तुमी ते सुवार्ता दिवचे खातीर तुमच्या जिनिये मरेफाट सवालां विसरतल्यांक जाप दिवचे बरी. हें सक्कड ह्या दिसांनी तूं आमचे कडेन उलयता आसा सोम्या. आनी आयच्या दिसा कितें उलयलां तें सक्कडी तुज्या मुखार आमी हाडटा. हें सक्कड तियेरी जावन उरचें नाका सोम्या. म्हज्या जिवितांत, आमच्या जिवितांत, आयकल्ल्यांच्या जिवितांत. आनी कितें तूं आशेता हे सभेंत तशें करच्या खातीर आमकां एक मोन तूं दी, आमकां एक सॅक्रिफीस तूं दी. आमचे रिसोर्सीस आमी त्याग करूंक आसात, आमचो वेळ त्याग करूंक आसा दुसऱ्यां कडेन उलोवचे खातीर, दुसऱ्यांक सत्कार करचे खातीर, दुसऱ्यांक वेळ दिवचे खातीर, तांच्या कश्टान पावचे खातीर, तांकां सुवार्ता परगट करचे खातीर. सोम्या सॅक्रिफायस करनासतना कितेंच जायना तुज्या राजांत. जर आमकां खरेंच आमची सभा वाडा जाय म्हणलें एक आशा आसा ना तर ती आशा येवच्या खातीर हांव मागता बापा आमचें तें कितें बदलावन जाय कितें जावचे खातीर तूं साध्य कर. आनी हो संदेश आयकतल्या हर एकल्याक कोण क्रिस्तांव आसात तांचे थंय एक असले एक मनोभाव ना तर जाल्यार तो मनोभाव येवचे खातीर हांव मागतां, आमी मागता सोम्या. तूंच काम कर, आमचे थंय तूं काम कर, आमच्या घराण्यांक तूं बदली, सुवार्थेचीं केंद्रां जावन तूं बदली सोम्या. बापा आमच्या घराण्यांत तुका आमी म्हणूंक साध्य जावं दी. हांव आनी म्हजे घराणे सोम्याची आमी सेवा करतले म्हूण सांगून सोम्याची सेवा करता जाल्यार ताका आमी विधेय जावचे बरी. ताची सुवार्ता व्हरून वचोंक आमचें जिवीत आनी आमचे घराणे तें समर्पण दिवच्याक आमकां तूं साध्य कर सोम्या. तर एकल्याक तूं आशिर्वाद कर बापा. आमकां कृपा तूं दी, आमचे कडेन उलय तूं. आमी ध्यान करता आसतना धर्मताचें कृत्यां 10 अध्याय आमी ध्यान करता आसतना तिताक बरयल्लें पत्र ताचो 2 अध्याय 1 तावन ते 14वें वचन म्हणसर आमी ध्यान करता आसतना तूं आमचे कडेन आनी चड तूं उलय सोम्या. बापा आमी तसलो लोक जावच्या खातीर तुजी खास पर्ज जावन, याजक जावन, तुजी सुवार्ता व्हरण्याचे हेचे जावन, सबार आत्मे तुज्या राजा खातीर जिखचे तसली जावन आमकां तूं साध्य कर बापा. आमकां तूं साध्य कर. आनी कितें तूं खंयचेय सूख रितीन तुवें एक एप्रूव करच्या रितीन कितेंय करच्या रितीन खंयचेंय ना तर जाल्यार
तें माजोवन तूं वचशें कर आनी तुज्या आत्म्याक मेसोवचें तसलें. सोम्या ह्या संदेशा मुखांत तातूंत तूं उलय आमकां आनी आमकां तूं बदली, आमकां वाडची सभा तूं कर, आमकां जैतान तूं व्हर आनी आमच्या कामाक, आमच्या सुवार्थ वंशाक तूं चड प्रतिफळ येशें कर. आनी कितें आमी करी जाय कितें जस्ट सुवार्थ दिवंक न्ही, बगारशीच करच्याक तांकां त्या कामांत आमी आनकी चड मेतेर जावंक, तातूंत आनकी चड सक्सेसफूल जावंक तूंच आमकां चलय. मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. आमेन.